आता परवरी हा ज्या जाग्यार थिडन जाला पावस पडल्या उपरान हो ट्रेलर ह्या टर्नाचेर तो असो एका सायडीक पडलेलो आहात. तो पडटाना एक रिक्षा आसली एडवर्टायजमेंटा तेजेर पडलो, रिक्षान कोण नासले, तशेंच इंजरी कांय ना. हें आमचें एक्चुली डेंजरस टर्न आहा हें परवरी रोडाक. हय, हांव महेश शिरगांवकर, खोर्लीम म्हापसा. हो जो रोड टर्न जावन आसा तो एकदम डेंजरस जावन आसा, जेणे करून खंय तरी स्लोपां आसल्या कारणान खंय तरी पयलीं गाडयांक जे आसा पळय ते लेफ्ट मारचें पडटा, आनी इमिडियटली जेन्ना तेका परत रायट मारचें पडटा पळय तेन्ना बींग त्यो हार्डली 25 मिटराच्या वयर आसलेल्या स्पॉटाचेर तांकां जर लेफ्ट मारपाक जाय जाल्यार थंयच ती गाडी इम्बेलन्स जाता, आनी फुडें वचोन जर येयली जाल्यार फुडें सगळें ते जाय ते जो जो ब्रेक एप्लाय जावंक जाय त्या ज्या लेवलाचेर जो ब्रेक एप्लाय जावंक जाय पळय तो ब्रेक जसो एप्लाय थंय जालो काय इमिडियटली आवट ऑफ कंट्रोल गाडी वयता आनी एके सायडीन ती ओमतोन पडटा. आनी हें बारीक पळयत जाल्यार टॅक्निकली रॉंग आहा ह्या रस्त्याचें टर्निंग. आनी तें हायवे प्राधिकरण जें आहा पळय ह्या हायवे प्राधिकरण डिपार्टमेंटान हेचेर कॅर घेवपाक जाय, आनी हें टर्न जें आहा पळय तें काडपाचें गरजेचें आसा. अशेंच गोंयभर जर अशें हें टर्न आसा आनी अशें हें गोंयभर आसलेलें टर्न हें एक्सिडंट प्रोन झोन जाल्लें आसा, आनी संबंदीत खात्या कडेन हांव तें मागतां की तेंच्यांनी असल्या टर्न जें आहा पळय तें टर्न काडपाचे प्रयत्न म्हणजे काडपाक जाय. Thank you.